आमी गोंयचे धंदे गोंयकारा कडेन उरचे हो आमी पयलींच्यान आसा. ऑपोजिशनान एक वेळा ट्राय केलें म्हणपाक की आमी भायल्यान दिता काय म्हणून, whether it was water sports, shack businesses, and we have been very clear along with our chief minister की हे धंदे भायर कशेंच वचपाक शकना. जी पॉलिसी तांकां जाय आशिल्ली ती सॅक एसोसिएशन तांच्या बरोबर बसून तांच्या वांगडा बसून तांकां जाय तशी करून दिली. एक्ट पास करून दिलो टू सपोर्ट डेम सो दॅट तांकां लिगल हेसल्स नाका आनी तांकां धंदो बरो चलोवनी आमच्या गोंयकार बरे पोटाक जोडुनी एकूच हातून की तांणी चलोवंक जाय म्हणून. लास्ट इयर जेन्ना आमी एनफोर्समेंट ड्रायव्ह केली तेन्ना दे वेर लॉट ऑफ UN क्राय अबाउट एनफोर्समेंट कितें करता काय म्हणून. सो त्या खातीर ह्या फाटी वी मेड इट व्हेरी फ्रेंडली की ह्या विश्वासान की गोंयकार भायर दिवचो ना. टायमा पयलीं आमी शेक दिलें. दिस वॉज द फर्स्ट सीजन in the entire history from the Sheikh policy time till date. Along with our chief minister, we ensured that before the season the sheikhs were ready. नाल्यार सदांच शेकवाले भाव म्हणटाले की आमचे सीजन सुरू जालें आनी शेकां घालपाक मेळना तुमी तुमचे कडेन उरला म्हणून. आमी ह्या फाटी पयलींच दिलें. हिस्ट्रीन फर्स्ट टायम जालें. आतां जातकर तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की शेकां जांकां मेळ्ळ्या लॉटान त्या गोंयकार भावान ते शेक चलोवपाचें. इट इज व्हेरी सरप्रायझींग की सबलेट जे जाता ते डॉक्युमेंटेशन कांय नासता आनी अनलेस वी एक्चुअली गेट सम इन्फॉर्मेशन ऑन दीस वी आर नॉट एबल टू एक्ट. आता युजींग टेक्नॉलॉजी वी विल गो टू द नेक्स्ट लेवल अँड एन्श्योर दॅट एवरी शेक इज मॉनिटर्ड चेक्ड. जे सबलेट जाले ते ह्याच एनफोर्समेंटा प्रमाणे क्लियर डिरेक्टराक आमी सांगला की एक्शन स्टार्ट कर. लास्ट टायम हो मर्डर जावचे पयलीं लास्ट टायम आनी एक इन्सिडंट जालो. एक मनशाचो जालो इन्सिडंट तसोच एक हाजो जालो आमच्या एक शेक जळपाचो. तातूंतय कोण तरी एक वर्मा भायर सरलो. सो आय हॅव टोल्ड आवर डिपार्टमेंट टू स्टार्ट एनफोर्समेंट्स अँड रेग्युलेट शेक वॉटर स्पोर्ट्स कितें आसा ते. टायम खूब जालो आमच्या गोंयकार भावांक सपोर्ट करपाक आनी ते गोंयकार म्हणून सपोर्ट करपाक की वी नीड टू गिव देम दॅट टायम. कम्फर्ट लायन खूब दिली. आता तांची जबाबदारी आसा की तांणी ते करून आपल्याक करून घेवचे आनी गोंयकारांनी हे धंदे सांबाळपाचे. गोंयकार आपल्या नांवार लॉट घेतलो आनी तो भायर समज दितलो जाल्यार आमी कशेंच खोपून घेवपाचें ना. हीच खंत द सेम इश्यू हॅज बीन आयडेंटिफायड बाय क्रूज कार्दोज एंड हीज एसोसिएशन द गोवा शेक ओनर एसोसिएशन. आज ते मुद्दम आयिल्ले की तांकां तितलेंच वायट दिसलां. इट इज व्हेरी एम्बरेसिंग फॉर देम द वे इट इज गोईंग स्पॉयलिंग गोवाज रेप्युटेशन इन दीस पर्टिक्युलर पार्ट. कित्याक जांकां गोंयकारां कडेन कांयच लेणें देणें ना, धंदे फास्ट पैशा खातीर कोण तरी सबलेट करता, तो फक्त जो येता वायलो दिल्लीवालो खंयचो आयलो जाल्यार तो फक्त पयशे करूंक सोदता आनी हे इन्सिडंसीस जाता. सो इमिजिएटली आय थिंक डायरेक्टर हॅज गिवन अ व्हेरी गुड ऑर्डर. ताका फायनूय 25 लाखाची घाल्या, ताजें लायसन्सूय कॅन्सल केलां, शेक सस्पेंड केला. एट द सेम टायम इमिजिएटली ताका त्या पूर्ण लिस्टांतल्यान फुडें ब्लॅक लिस्ट केला की ही वील नेवर बी अ पार्ट टू एनी ऑफ दीस लॉट्स. दी सेम रूल इज गोइंग टू बी एप्लायड टू एवरीबडी. म्हाका दिसता ह्या दिसांनी एनफोर्समेंट ड्रायव्स कंटिन्यूअस आसतल्यो आनी हांगा कोण कोण मेळ्ळे जाल्यार एकूच हांव सगळे आमचे ऑपोजिशन आमदार बाकीच्यांक सगळे कडेन मागता हे विशय आनी पॉलिटिकल करनाका. खूब जालें. गोंयकार भावांक सपोर्ट करपाकूच आमी हांगा आसा. मुख्यमंत्री आनी हांव दोगूय जाण वी हॅव स्पोकन ऑन दीस पर्टिक्युलर थिंग अँड वी वील एन्श्योर दॅट एनफोर्समेंट इज टेकन अँड डन सो दॅट द शेक्स वीच आर देर आर ओनली वीथ गोवन्स. जो गोंयकार आसा ताणें स्वता चलोवचो, सबलेट जाल्यार जावचो न्हय आनी भायर सरचो दुसऱ्याक चान्स मेळुनी. वेटिंग लिस्टार खूब जाण आसा, खूब जाण रावले आपल्या पोट पाण्याक पळोवपाक. तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळची आनी शेक एसोसिएशनान सांगलां की आमी मदत करता तुमकां सबलेट इन्फॉर्मेशन दिवपाक. डिपार्टमेंटाक सांगलां थ्रू टेक्नॉलॉजी फायंड आउट हाव एंड हू आर रनिंग दीस शेक्स आनी खंय एक्शन घेवपाक जाय ते इमिजिएटली आतां चालू जातलें. आता कोण मेळो जाल्यार ताकाय तितलेच फायन पडटले 25 लाखाची. फायन हॅज बीन डिफायन्ड इन द पॉलिसी. जे कितें आसा पॉलिसीनुसार ते जातलें. कितले फायन आसा? 25 लाख. गेले सबलेट करपाक आमी खंय दिवना प्रोविजन. तांकां फीज वाडोवंक नाका आशिल्ली, आमी सेम दवरली. तांणी सांगलें 10% इन्क्रिमेंट ना, धंदो ना, आमी सेम दवरले. तांकां जाय ते आमी करीत आसात. एसोसिएशन मागणी करता आमी हय म्हणटा जाल्यार आज भायल्यांक तुमी दितले सबलेट करतले आमी करून दिवचे ना. हो सरकार गोंयकारां खातीर आसा आनी गोंयकारांक सपोर्ट करतलो. नॉट फॉर पीपल हू वील कम एंड सबलेट इट थ्रू अ पर्सन अ गोवन हू गेट्स इट बाय लॉट. उपकार जावचें ना. सो मांद्रेच्यान कोळंगूटच्यान सावथ सगळी फूल एरिया मॅपिंग चालू जालां. इमिजिएटली ड्रायव्ह सुरू जातले. मागीर लोकांनी कोणाक वायट धरचें न्ही की आमी कित्याक येतात काय म्हणून.
असले आनी इन्सिडंट जावचे न्हय, प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेतले, सगळे शेकवाल्यांनी कॉपरेट करचे, जे ट्रेडिशनल वापरतात स्वताक कळटा तांकां कोणाकूच प्रॉब्लेम ना, जो सबलेट करता तो एका ताका त्रास जाता. गेले फावटी कलंगूट मर्डर जालो त्या शेकाचेर कितें एक्शन कितें फायन बी येता Same. सेम. आनी पॅराग्लायडिंगाची कशें कितें आसा सद्या कारण तुमी पॅराग्लायडींग आमी ऑलरेडी सस्पेंड केल्या, बॅन करूं ना. पूण कांय जाण मिसइन्फॉर्मेशन करता की बॅन केला काय म्हणून. ज्यो एक्टिविटीज एडव्हेंचरान पडटा दे आर एक्स्ट्रीम स्पोर्ट्स. एक्स्ट्रीम म्हणजे दीस एडव्हेंचर ऑलवेज वील हॅव सम इश्यू समटायम्स ऑर द अदर. ते लोक जे एडव्हेंचर एक्सपिरियन्स करपाक येता तांकां सेफ्टी स्टँडर्ड्स बाय द ऑपरेटर हॅज टू बी देर. पीपल आर इलिगली डुईंग इट पंचायत एरियाज. बोट प्रॉब्लेम टुरिजमाचेर येता. टुरिजम खंय कर म्हणून लक्ष घालतले, पंचायत आसा, पुलीस आसा, आमी एक्टिविटीक परमिशन दिता. आमी सगळ्यो एक्टिविटीज त्यो वाऱ्यार आसा जाका परमिशन सिवील एविएशनाची जाय पडटा एंड दे हॅव टू सबमीट टू अस. इज ऑफ डुईंग बिजनेसान आमी तांकां दिल्लें की तुमकां त्रास जावचे न्ही म्हणून. पूण आय थिंक लॉट ऑफ मिसयूज इज हॅपनिंग. सो वी आर रिव्ह्यूइंग ऑल द परमिशन्स वीच हॅव बीन गिवन. ज्यांनी कोणें आसा ताणें येवचो, आपले सगळे दाखोवचे, समज सेफ्टी स्टँडर्ड सगळे आसा, सगळे क्लियर अशें दिसता एंड डिरेक्टर थिंक्स ही वील गीव दॅट पर्टिक्युलर फेलो द NOC टू ऑपरेट. पूण ज्यांच्या कडेन ना तांकां जावचें ना. आनी एक सांगता, हे सगळें पळोवन सुद्दां इट इज अ एक्स्ट्रीम स्पोर्ट. सो हिमाचलान उत्तराखंडान 4 पयर केसी जाल्यो, हिमाचलान जाली. आतां आय एम नॉट कंपेरिंग, बट एडव्हेंचर वील ऑलवेज हॅव, एडव्हेंचर वील बी लायक अ एक्स्ट्रीम स्पोर्ट विच वील हॅव इट्स ओन सॉर्ट ऑफ कितें म्हणटा तें, कितें म्हणटा तो शब्द तो चॅलेंज डेंजर. ना रे, डेंजर. आनी लास्ट टायम हांवें पयलीं शेकाक जेन्ना जेन्ना जीत आरोग्य थंयसर डायरेक्टराक हें करपाक दिना लास्ट इयर. सो तशें कोण इंटरफियर जाल्यार तुमी कितें करतले? पॉलिटिशियन बाबा इन्क्वायरी करपाक दिना. आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्या, इतले पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जाता तितलें हें सगळें नाका तें जाता. हे समज सगळें आतां खंयचें जीत बी सपोर्टींग एंड कॉपरेटींग, ही वॉन्ट्स गूड टुरिजम देर. सो MLA वायज अजून पर्यंत आमकां येवना. कितें आसल्यार तें आमदारा कडेन उलोवन आमी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन करतले, रुलींग आसूं ऑपोजिशन. वी आर नॉट हियर टू फायट विथ वन अनदर. वी आर हियर टू सी दॅट टुरिजम मूव्स बेटर एंड बेटर. जेन्ना देश जगभर कोण तरी ट्राय करता नेगेटीव टुरिजम दाखोवपाक आनी आमी व्हेरी पॉझिटीव आसा, तेन्ना ही पॉझिटिव्हिटी परत फुडें व्हरप, बऱ्या करता आनी लोकांक कळप हें आमचें काम. त्या टायमार हे सगळे इश्यूज जे येता वीच मे क्रिएट सम नेगेटीव इम्पॅक्ट्स हॅव टू बी नेगेटेड, वर्किंग टुगेदर. सर पर्वरीकराक उद्योग केन्ना मेळटले? दुर्दैवान आमी टेल एंडाक आसा. वी आर द ओनली कॉन्स्टिट्युएन्सी हू हॅव प्रिपेर्ड अवर सेल्स फॉर द फ्युचर विथ अ रिजर्वॉयर टँक. आतां तें उदक आमी तिलारीच्यान ओडटा. तिलारीच्यान ओडिल्ल्यान आमकां थंय तिलारी ब्रेकडावन गोंया सायडीक जावना, महाराष्ट्रा सायडीक जेन्ना जाता ते हे इश्यूज येता. अनफॉर्च्युनेटली तो जालो. जातकर इन द मेन टायम वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट आनी PWD हॅज बीन वर्किंग ओवर टायम टू एन्श्युअर दॅट एक पावटीन तें महाराष्ट्राचें काम बेगीन जावन न्ही, बट ऑल्टरनेट वॉटर सप्लाय आमटाणेचें तें ओपन करून घातालें. आज आमकां कळिल्ल्या प्रमाणे फातोडेचेर तांणी तो सोडला. आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता 3770 क्युबिक पर आवर वॉटर फ्लो हॅज स्टार्टेड, फॉर वीच म्हाका दिसता आज सांडवळ पर्यंत उदक सगळ्यांक येवपाक लागतलें. मिनवायल हातूनय राजकारण थोडें जालें. मनीस घरा बसता आनी समज पंच मेंबर नाल्यार खंयच त्या वॉर्डान कॉर्डिनेट करना आनी तो मनीस कोणाकूच कॉन्टॅक्ट करना आनी मागीर सरकाराक ब्लेम करता, त्या मनशा कडेन हांव कांयच उलोवंक शकना. पूण आमी दारां क्लियर दवरल्या. पर्वरी मतदारसंघान हांव आमदाराच्या नात्यान स्वता एक्सेसिबल सगळ्या लोकांचे फोन घेवन कोण सांगता तितल्यांकूच टँकर धाडप तें पळयता. म्हजी टीम कंटिन्युअस लागल्या. आमचो हेल्पलायन आसा. प्लस जे लोक वॉर्ड मेंबर, पंच मेंबर नाल्यार कॉर्डिनेटर आमकां फ्लॅग करता तांचे सुद्दां सगळ्यांक टँकर धाडपाची सुविधा जवळ जवळ 10 ते 12 टँकर हॅव बीन प्रेस्ड. वी आर एन्श्युअरिंग दॅट वी आर एबल टू गिव द क्वॉन्टिटी. पणजे जावं, म्हापशा जावं, पर्वरीच्यान येता तें उदक आमी सप्लाय करता, कित्याक अस्नोडेचें उदक चालू आसा. हें लर्निंग म्हाका दिसता वॉटर रिसोर्स आनी PWDन बसून करपाची गरज आसा. कित्याक एवरी टायम द ब्लेम गेम कॅनॉट कम ऑन अ MLA. देर आर इंजिनियर्स इन एवरी डिपार्टमेंट हू आर सपोज टू डू दीस. We are working on capacity building. We are working on a vision which will make us very clear adequate water supply. पूण हे इंटरीम इश्यूज जेन्ना येता त्या डिपार्टमेंटान आपले एक्सपिरियन्स वापरून हे जाग्यार घालपाची गरज आसा. परत परत रिपीट जावंक शकना. हांव जेन्ना उदक आसा स्वताच्या घरा मनशाक सकाळीं भायर सरपाक जाय, भुरग्याक भायर सरपाक जाय, कितें त्रास जाता ते त्या घराक खबर आसता. आनी ताज्या खातीर आतां सद्या जे टँकर दितात कोण तरी भायल्यांच्यान प्रिमियमाक घेता. हांवें क्लियर सांगलें की बाबा आमी हांगा PWD आनी अरेंजमेंट केल्या ते फ्री वॉटर सप्लाय, कोणेच पयशे दिवपाची गरज ना. पूण राजकारण हातूनय जाता आनी थोडे लोक जे असंतुश्ट आसा
who I call as losers in life, who have not been able to do anything, will blame the government, not find a solution. People, irrespective, are on the same platform of the party as भारतीय जनता पार्टी और कोणी असो, जे सोल्युशन शोधतात ते बरोबर राहून काम करून त्या वाड्यावले सोल्युशन शोधतात. सो आय एम नॉट गेटिंग इन टू पेटी पॉलिटिक्स, नायदर डू आय वॉन्ट टू गेट इन टू इट. वी विल सॉल्व द इश्यू. उदक हे झालं अँड वी हॅव बीन मॉनिटरिंग. सकाळी सच्यान रातचे 12-1 पर्यंत माय होल टीम इन्क्लुडिंग मी आर वर्किंग अलॉंग विथ द डिपार्टमेंट्स. हे भायर वचून गजारे मारून ते जायना, काम करून दिवपाचें ते काम आमी करतात. आणि सर नमोजो आणि कार्निवल हेचे कशे फुडें पळयता तुमी? हायवेचें काम चालू आसा आणि समोजो आणि कार्निवल तशेंच शिवजयंती आणि शिगमो चारांचो रिव्ह्यू विथ आमच्यो ज्यो कमिटीज आसात त्या कमिटी बरोबर पंचायत आणि पंचायती बरोबर गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आमचे PI ट्रॅफिक, PI परवरी पोलीस स्टेशन, PWD बाकीचे कन्सर्न डिपार्टमेंट्सांक घेवन काल लॉजिस्टिक्स चॅक केल्या. तांणी रूट्स ऑल्टरनेट रूट्स दिल्लो आसा की सर्वीस रोड कॅनॉट बी टॅप्ड. सो ऑल्टरनेट रुट्सार वी आर वर्किंग प्लॅन ऑन द ऑल्टरनेट रूट्स. आमच्या परवरकारांक तशेंच सालिगांवच्या आमच्या लोकांक जे बरोबर आमी जोड पावलान करता, मे बी ऑल्सो आल्तोना हांकां हांची लोकांची मागणी आसा की लास्ट इयर आमी करून पावले ना दिपोत्सव, जाल्यार तांचे आशिल्लें की सगळ्यांनी करचो म्हणून. हेच कंटिन्युअस दवरचें बंद करचें न्हय म्हणून. सो विदाउट डिस्टर्बिंग द नॉर्मल ट्रॅफिक इन द पब्लीक वी विल एन्श्युअर दॅट स्मूथली हे इव्हेंट्स कॅरी आउट जातले, क्युरेट जातले. ताचो आस्वाद आमचे कल्चर ट्युरिस्टांक दाखयता आसतना आमच्या लोकांकूय ताचो आस्वाद घेवपाचो ऑपॉर्च्युनिटी परवरी अलॉंग विथ सालिगांव आनी आल्दोना त्या वाठाराचेर जातले. डिटेल्स वील बी शेअर्ड बाय द कन्सर्न कमिटीज एंड द डिपार्टमेंट्स कन्सर्न ऑन द वे लॉजिस्टिक्स अलॉंग विथ द पुलीस. सर तुमी एक परवरीचे आमदार म्हणटे वडाच्या झाडाचेर मातशें चड हें जाता कितें सेव करपाक शकता? ऑलरेडी उलयला, म्हाका परत ताजेर उलोवंक लावनाका. कित्याक थंय हांव तुका एकूच म्हणटी की आमी देव खापरेश्वराकूय तितलेंच मानतात, देव बोडगेश्वराकूय तितलेंच मानतात. पूण जे हे लोक आज ते राजकारण करूंक सोदतात त्या राजकारण हांव उलोवचो ना. मुख्यमंत्र्यान ताची दखल घेतिल्ली आसा आनी योग्य ते मुख्यमंत्री वाटचाल पळयता.